शेजारी लगी झगड़ताली झगड़ताना तिने म्हणले तू नोष्टी तुझे देवचार बसला तो देवचार वो मेल्लो आत्मो म्हणल्यार कोण हाचो जबाब आमकां आयच्या सुवर्तमानांत मेळटा मेल्ले आत्मे देवाक अळपतात ताची पदवी ते जाणात पूण ताका मानून घेनात जायती भावार्थी देवाक अळपतात ताची पदवी तांच्या जिवितांत तांणी अणभवल्या पूण मानून घेनात तांचे धोरण मरोवीर ह्या संवसारांत कश्ट नासतना जियेल्यार पुरो भावार जिवंक वो भावार्थान वाडूंक कसली पावलां मारूंक ती सोदिनात ताच्या ओन भावार्थांक ताचे कालीस निबोर जाला ती फकत मरूंक जियेतात आयच्या कोळ्या वाचपांत आना तिका भुरगें जल्मूंक ना देखून कश्टवताली लोक तिका खेळटालो पूण तिका देवाची कोण भावार्थ आसलो शिकी देव तिचे मागणे आयकता आनी तिका एक भुरगो दिता बाबार्थ सगळे वाटेन बरें करता आनी बरें आसा तें अदीक बरें करता ओन बाबार्थ बरें आसा तें वायट करता आनी वायट आसा तें अदीक वायट बाबार्थ उठ्ठ्या बानाक आसता आनी अणभवता दलत्या पानाक भियेता मागणे आमचो बाबार्थ हालता आनी भिरांत येता तेन्ना आमचे शी तूं राव जेजू।